As we come together to celebrate the joyous festival of Christmas, let us embrace the true spirit of love, peace, unity, and brotherhood that defines our beautiful state. Christmas is not just a festival, it's a celebration for everyone in Goa, a time when we unite as one community, transcending all barriers. Let us continue with the beautiful tradition which brings out the essence of Christmas, as also highlighting the uniqueness of Goa and Goans. As we light up our homes and hearts with joy, may this Christmas bring happiness, prosperity, and blessings to all. Let's continue to cherish this wonderful spirit that makes our Goa and Goans so special. Wishing you and your loved ones a Merry Christmas. जोर से बोलो जय भीम बोलो आगे वाले बोलो जय भीम बोलो पीछे वाले बोलो जय भीम बोलो जय भीम बोलो जय भीम बोलो जय भीम बोलो या देशाचे गृहमंत्री अमित शाह पार्लमेंटान जे स्पीच केले आणि या देशाचे आर्किटेक्ट ऑफ संविधान ज्यांनी या देशाच्या प्रत्येक नागरिकाक जो अधिकार आमच्या कॉन्स्टिट्यूशनाच्या मार्फत दिलो असे भारतरत्न डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर ज्यांनी या देशाचे संविधान बरयले. बीजेपीक पार्लमेंटान अडानीचो इश्यू डायवर्ट करपा जाय आशिल्लो म्हणून तांणी आज बाबासाहेब आंबेडकराचो थंय वापर केलो पार्लमेंटान. पुराय देशभर काँग्रेस पक्षान आणि इतर सगळे जे विरोधी पक्ष पार्ट्यो आसा हांणी निषेध केला आणि आम्ही या देशाचे गृहमंत्री अमित शाहचो रेजिग्नेशन मागता. त्याच प्रमाणे तांणी पब्लिक एपॉलॉजी करपाक जाय कित्याक तांणी डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराचो अपमान केला. अरे बाबासाहेब आंबेडकर हे महान व्यक्ती ज्यांनी या देशातल्या सामान्य गरीब सगळे बॅकवर्ड क्लासीस लोकांक वयर काडपाचो प्रयत्न केलो. आज प्रत्येक मनशाच्या घरान जर तर इलेक्ट्रिसिटी आणि जर उदक आसा जाल्यार ताचे सगळे श्रेय बाबासाहेब आंबेडकराक वता. सो असल्या महान व्यक्तीचेर तुम्ही टिका करप, तांचो पॉलिटिकली वापर करप हाचेर आमी निषेध करता. अमित शाह म्हणले की आंबेडकर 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 अभी फॅशन बन गया. हा अमित शाह सांगपाक सोदता की आंबेडकर फॅशन न्ही, आंबेडकर आमचे पॅशन. आणि आम्ही 100 न्ही, लाख न्ही, पण करोड फाटी आंबेडकराचे नाव घेतले. समज जर या मोदी सरकाराच्यान जर जाता जाल्यार आमकां सगळ्यांक भितर उडोवचें कांयच परवा ना. म्हाका दिसता आज सगळे जे SC ST OBC बाकीच्यो सगळ्यो संघटना वो आज आमकां बाबासाहेब आंबेडकर सम्मान मार्च आमी हांगा डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर पार्का कडल्यान आमी नॉर्थ गोवा कलेक्टरा कडेन वतले आणि थंय कलेक्टराक आमी निवेदन दितले. जे निवेदन या देशाच्या राष्ट्रपती प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया तसेच तांणी पंतप्रधानाकूय निवेदन केल्लें आसा ते आमी थंय आज कलेक्टरा मार्फत या देशाच्या प्रधानमंत्री आणि राष्ट्रपतीक दिवपाक आमी हो मार्च काडला.